एक पाद्री मिसाचें बलिदान भेटूंक कपेलाची वाट चलून वेतालो. वाटेर घायाळ जाल्लो एक दादलो दिश्टी पडटा. ताच्या फुड्यान वचून ताका उबो करूंक प्रयत्न करता. उपरांत पाद्री ताका उखलता, खांदार मारता आनी वैजागेर वता. जायतो वेळ चलता ताची पाट जोड लागता आनी वैजागेर पावपाक वगत जाता अशें ताका दिसता. फुडली 5 किलोमिटराची वाट कशी काडटलो? आनी तूं थकलाय न्हय असो तो मनीस पाद्रीक विचारता. तुवें म्हाका वळखलाय? आनी पाद्री जबाब दिता, होय, तूं देंवचार. ही ताची उतरां आयकून घायाळ जाल्लो दादलो पाद्रीकूय दुखलून उडयता आनी एका वाऱ्या परी नाच जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां देंवचाराची खबर मेळटा. पातकाची जाळ घालून देंवचार वेगवेगळे रुपाचें धोरण धरून मनीस कुळाक नाडूंक भोंवता, ताळणेंत घालता आनी देवा सोडशिलो मनशाक पयस पयस काडटा. बरें आसलोलें जिवीत निसंटनाचे वाटेक पावयता. तशेंच उत्पत्तीच्या पुस्तकान देव आगारा वरवीं आपूण एक व्हड राष्ट्र उपजयतलो अशें सांगता. देवान आमच्या दर एकल्याच्या हातांत धर्म पोटघटणेचें कार्य दिलां आनी तें फुडें व्हरूंक म्हजो आनी तुजो कायदो. ताचे येवजणे प्रमाणे निर्मळ जिवीत जियोवन ताचे मिसांव सगळ्या राष्ट्रांक परगटूंक आमचो हावेस जावंक जाय.